नाव माझे नाईक. संदीप नाईक. हांव म्हणूंक सोदता की आज आमच्या बायक आयज आमची सिद्धीक आयज 4 वर्सां जावन गेल्ली आहा. हांवें पुलिसांचेर विश्वास दवरलेलो आसलो की आयज आमकां आयज नाजाल्यार फाल्यां तरी न्याय आमकां मेळटलो म्हणून. आमी खूब तेंची वाट पळोवन आयज 4 वर्सां परत आमकां आयज मिडिया कडेन उलोवचें पडलें. दुसरी सरकाराचेरूय विश्वास दवरलो पूण सरकारान आयज आमकां कांयच न्याय दिवंक ना आज पासून. की सरकार म्हणटा सुसायड केला तर सुद्दां जाल्यार ते कशें करून केला ते आमकां CC कॅमेरा तेंच्यांनी दाखोवंक जाय आसलें न्हू. आयज तेंच्यांनी कितेंच आमी दाखोवंक ना. म्हणून आमी आयज आमदार कितले येवन गेले, कोण कोण येवन गेले तेंचेर विश्वास दवरलो. तेंच्यांनी सुद्दां आयज आमकां कांयच हेल्प करूं ना, कांय न्यायूय दिवंक ना, कांय ना कांय. सिद्धीची जेन्ना कलंगूट बॉडी मेळ्ळ्या पळय तेन्ना ते आमकां ते दर्याचेर येयल्ले कपडे तेचे आपूण सोदपाक म्हणून आनी मागीर ते PI म्हणूंक लागले तुमकां मागीर कपडे आपूण हाडून दिता म्हणून. आयज तेचे कपडेय ना, मोबायलूय ना आनी तेचो कांयच आजून जागो पत्तो तेंच्यांनी कांयच दाखोवंक ना. म्हणून आमच्या मनांतले आज पासून वचना तेंचे न्याय दिल्या शिवाय. कितें तरी दिवंक जाय न्याय आमकां. ते चेडूं आमचे अशे कपडे नासतना बॉडी मेळ्ळा, हालांनी मेलो. मात सरकाराक कांयच अशें दिसलें ना. बरें तूं सुसायड केला म्हणटा जाल्यार तूं दाखय मरे आमकां CC कॅमेराचेर खंय सुसायड केला ते. बेश्टेच सुसायड केला म्हणून तूं हेका उलयताय. बेश्टे हे बरयतात PI बरयतात म्हणून तूं तशें उलोवं नाका. कित्याक सांग, तूं पळय त्या चेडवाचे कशें हाल. ह्या गोंयांत फर्स्ट आहा हे असले हे जाल्ले कपडे नासतना बॉडी मेळचे. मात दूख गोंयचे चेडूं ते बाबा ते भायले कांय न्हू. मात दूख सूख तरी आसांक आसलें. कोणाक आमदाराक आसांक आसलें, पुलिसांक कितें तरी जाय आसलें, जावं सरकाराक आसांक जाय आसलें. मात आमकां आजून पासून सगळे लोक आज 4 वर्सां जालीं म्हाका डेली ना डेली लोक विचारतात आरे ती चेडवाक आजून हें मेळोंक ना म्हूण. कितें म्हणून सांगपाचें. आमी जेन्ना उलयनात म्हणून तुमी आजून पासून वखदी रावतात. क्रायम पुलीस वखदी रावतात. तेन्ना आमी जेन्ना उलयतात पळय तेन्नाच हें करतात. आतां यो मागीर यो केसीक म्हणून. नाजाल्यार तेंची केस नात जे तुमकां 10 वर्सां लावपाची आहा. सांग ते चेडूं मेळ्ळें नांव कितें ते मारला ते क्रिस्तांव ते फॉरेनर ते तेचे 5 वर्सांनी मेळ्ळें मरे हें केला न्याय दिला म्हणून. आनी तुमी जे आतां हे 4 वर्सां चेडूं मेळ्ळे तरेतरेचे मर्डरी, रेपी आनी कितें कितें जायते जालें. आमी सगळे युट्यूबाचेर पळयता आनी म्हाज्याच भुरग्याचें कित्याक मेळांक ना. कोणूच ताका जबाबदार ना. आनी आमी आन तारा हितून क्रायमान गेले तेन्ना सांगल्यार केस आजून ओपन आहा म्हणून. तर ओपन आहा जाल्यार आमी आतां एक 4 वर्सां रावली आजून कांयच आमकां एक दीस क्रायमूय आपयना आनी कांयच ना. ओपन आहा जाल्यार बरें तो मोबायल तरी कित्याक दवरलो तो दिया मरे तो मोबायल. आनी तेन्नाच सांगलेलें चेडवाचो मोबायल घेवन गेले क्रायम ते आतां 4 वर्सां जालीं. हांवें तेन्नाच सांगलेलें तुमचे कडेन जर केस सॉल्व जायना न्हू तो मोबायल दी म्हणून सांगलेलें. तेंय तेंच्यांनी दिवंक ना आयज. कित्याक दवरला तुमचे कडेन जायना पूण आमकां एक दीस क्रायमान सुद्दां आपोवंक ना. बाबा तो दुसऱ्या चेडवाचो एक मोबायल आसलो तो मोबायल हाड म्हणून सांगलें. फोनूय करूंक ना बाबा घेवन यो म्हणून सांग ना कांय ना कांय ना. म्हणून आयज हांव मागता की आयज आमच्या चेडवाचो न्याय जावं. आनी हेच्या सरकारा कडेन मागता जावं पुलिशे कडेन मागता. आयज कितें तरी आमकां आमच्या आत्म्यांतले भायर वचोंक जाय. कितें तरी बाबा खरोच विश्वास हांव दवरलेलो पूण आत्म्यान आजून पासून आहा की हें चेडवाचो आमकां न्याय कित्याक मेळना. चेडूं कशें तरी मेलें म्हणून आजून पासून आमी रडटा. आमकां सरकार तर कितें तरी एक न्याय दिता न्हू तेन्ना आमकां आत्म्यांतलें आमच्या वयतलें. सिद्धीक बायक हांवें गेल्या हितून सकाळीं फुडें कामाक वयता मल्टी गोवन म्हणून हांवें ग्रीन पार्का कडेन व्हरोन ताका सोडलें. बसीन बसयलें ताका
आयज ते कामाक वयतात म्हणून सोडलेले न्हू. आतां दिसा उजवाडीक आतां अशें जाल्लें आयज सरकार न्याय दिवंक सोदिना. ती बॉडी तेजी कपडे आसतना मेवल्या आनी तांकां बागाटू कालांगूट कितें CC कॅमेरा आनी कितें तरी आमकां न्याय दिवंक जाय आसलो. बरें तेणी सुसायड केला म्हणटा जाल्यार ते तरी न्याय दिवंक जाय आसलो. पूण हांव आमची केस एम्प्लॉयर केल्या की मर्डर म्हणून केल्या. मर्डर केस कालांगूट करूनय आयज आमकां न्याय दिवंक ना. आमी 4 वर्सां आयज रावल्यात ताका, पूण आजून कांयच आमकां जागे दोर दाखयना. वर्सां जालीं लोकांची हांगा 5-5 वर्सांनी सुद्दां केसी सॉल्व जाल्यात. एक तरी केस मातशें ते जागो दोर तरी दियात मरे आमकां. कोणूच ना. इलेक्शन टायमाक हांगासर सगळे जाण जमा जातात. म्हाका हरशीं व्हडल्या हालांनी ते भुरगे मारला. तुमकां पच्चें ना तें. कितें तरी आमकां न्याय दियात तो सरकारा कडेन मागता आनी पुलिशे कडेन क्रायमा कडेन. म्हजें नांव संजना नायक, सिद्धीची मावा. म्हाज्या चेडवाक बऱ्या जाग्यार मेल्ले ते कांयच मेळना. रानांतले हांगर थंय मेल्ले सोदून काडटात तुमी खंय खंय वचोन. पळयले सुद्दां हाडून हें करतात तुमी गोंयचे नासलेले. आनी हे गोंयच्या भुरग्याक न्याय ना, कांयच ना. आमकां आजून न्याय मेळोंक ना आनी आमी न्याय मेळसर आमी सुशेगाद केन्नाच रावची नात. आमकां न्याय जाय दिवप. आमकां कितें तरी न्याय गावतलो न्हू तेन्ना आमी सुशेगाद रावतलीं. नाल्यार आमी परतून परतून उस्तीत रावतले तेंच. आमकां न्याय जाय.